आयज कलंगूट पंचायत आणि बायोडायवर्सिटी हे आमचे वाव व्हडले कलंगूट आहा ते फ्रॉम बामणटोळे टू नागतोळे टू हांगा आगारडे आणि मागीर नागतोळे टू सालिगांव बाउंड्री हे सगळे नाल्ला आमी आतां डिसल्टेशन करता आणि आमी JCP घातलेले आसा हांगासर तुम्ही पळयतले आयज सुपरवायज करता आमचे बायोडायवर्सिटी आणि तो बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन बेन आसा आणि तेचे कमिटी मेंबरूय आसा म्हणजे डेप्युटी सरपंचूय आसा. सो त्या पासत आमी सगळे लोकांक दाखोवंक येयल्या बाबा अशी परिस्थिती कलंगूटची आहा म्हणून इतली वर्सां जाली आमी कांय करूंक ना आणि आतां आमी करपाचे प्रयत्न करता आणि हे जातलें म्हणून हांव आशेता. पूण प्रॉब्लेम कितें जाता की लोकांचो असो सपोर्ट जावो आमकां. हे जेन्ना आमी हे वाव नितळ केले जाल्यार सुयेज सोडपाची ना वो कितें असले कामां करपाची ना. पूण आमी कितें करता हे सगळे पावसाचें उदक सिस्टमॅटीक बागा रिवरान वचोंक जाय आनी बागा रिवरानसान दर्यान वयतले ते. सो त्या पासत हांव चडान चड थँक्स म्हणटा आमचे बायोडायवर्सिटीक चेअरमॅनाक आनी तेंचे कमिटी मेंबरांक. तेणींनी आपणाचो दान मन घालून पंचायतीन येयले आनी पंचायतीन सांगलें बाबा हे आमचो वाव नितळ करचो म्हणून. आनी आमी आतां हो टेंडर काडला फॉर 25 lakhs. सो हितून आमचें आतां म्हाका दिसता मेजर उदकाचें कितें फ्लडिंग बिडिंग जाता तिचो हें सगळें नितळ जातलें आनी हें उदक सामकें आमचें दर्यान वयतलें. सो आनी एक मागता बायोडायवर्सिटी लागीं आनी कितेंय तरी असलीं कामां आसत जाल्यार ती आमकां सांगची आनी मागीर हे आमी करूंक शकता. ह्यो आतां वाव आसा ते सायडीक बांदपाक खूब पयशे जाय. सो आमी आतां हे वाव वी वील हँड इट ओवर टू WRD टू डू द रिटेनिंग वॉल्स ऑन ऑल बोथ द सायड फ्रॉम बामणटोळे अप टू बागा रिवर आनी फ्रॉम सालिगांव बाउंड्री टू नागतोळे. हे दीज आर द मेन रिसोर्सीस. हे उदक आमकां उरता आनी आमच्या गांवांक हांगा उदक मेवता गिमान. नाजाल्यार आमकां आमचे बांयो ज्यो कितें आसा थोड्यांच्यो त्यो सुकता. सो त्या पासत बायोडायवर्सिटीन बरी पावण मारला फुडें आनी आमकां हांव थँक्यू म्हणटा आनी एकदां आनी इतलें म्हणून थँक्यू म्हणटा आनी आमचो आतां बायोडायवर्सिटीचो चेअरमॅन उलयतलो. Benedict, chairman of biodiversity. Today I'm not only happy but very excited because the kind of support that we've been getting from our sarpanch and the panchayat, we are able to do this. आता कितें जालां हे आतां आमचे हांगासर वयर झोर आसा त्या झोरीचें उदक देंवन ह्या कॅनलाकूय मेवता आनी ते सगळ्याक वयता. And this water is used for irrigation to all these fields. आता आमी न्ही ती जोर जी आहा ती आमी न्ही with the support of our sarpanch we had decided to declare it as a heritage site. So ती आमी ती सांबाळूंक सोदता. त्याचें उदक हेका व्हांवाक मेवता आनी वयता सगळें. आनी हें तर आमी आतां इतलो टायम आतां उरलेलें अशेंच करिनासतना आतां आमी तें बरें करून आमी घेवन सगळ्या फार्मरांक हो फायदो जातलो आनी आमचें पळय वॉटर लेवल पळय डिप्लीट जायत वयर वचत आसा ताकाय एक आदार मेवतलो. तें वॉटर लेवल आमी आमच्या पोत्तून येवपाक वयर देखून हांव खूब देव बरें करूंक म्हणटा आमच्या पंचायतीक वीच वी आर ऑल्सो पार्ट. द बायोडायवर्सिटी इज अ पार्ट ऑफ कलंगूट पंचायत ऑन बिहाफ ऑफ ऑल आवर मेंबर्स फॉर गिविंग अस अ सपोर्ट and the thing is that our sarpanch also has been pushing us also. He has been very proactive when it comes to farming आणि हे सगळे ग्रीनरी पळय आतां दिसता तुका ती वाडोवपाक आनी हे लोकांनी आतां शेतां कितलीं जाणांनी ती शेतांय आतां आमी पयल्यान ती कांय ती रोयना कांय ना तांकां एक आतां एक बरें हे सहकार मेवतलो. हाचें उदक येवन तांणीनी गिमाच्या दिसांनी तांणीनी ते रोवण करपाक. And yeah, that's it. And on behalf of my team, Biodiversity, I would like to thank Kalangut Panchayat and everybody who is supporting us for getting this. Thank you. खुशी बघता आमच्या पंचायतीच्या सरपंचाचे आणि पंचायतीचे टिमीची. जो सरपंच जो आसा तो खरो म्हणल्यार पयलीं एक आपूण शेतकार. शेताचो मोग आसलेलो पोरसां आमी म्हणटाले त्या आतां ह्या टायमार आमची तो पीक काडपाचो दीस आमचे पोरसाक पिकोवपाचो.
आनी ताका खबर आहा ताका विजन आसा शेतकाराच्या पासून कितें आपणें कितें करूंक जाय तें तेज्या हेज्या पयलीं म्हाका दिसता 10-15 वर्सां पयलीं त्या बामणतळ्याचेर तेणें हात घातलेलो आनी बामणतळ्याचेर तेंची सुविधा तांकां निर्माण करून दिल्ली. आज ते थंयसर पिकयतात आसतले खुबशे पीक. आनी हे जे तेजी जी कल्पना जी आसा ही जे विजन जें आसा बामणतळे ते मागीर नागतळे आनी ते आगारवाड्या पर्यंत आनी ते आपल्या बॉर्डर म्हणजे आमच्या पालेकाराच्या वाड्या पर्यंत हे सगळे हे उदकाची फैलाव करचो विस्तार करचो. आनी आतां ताणें म्हणलां त्या प्रमाणे जे आतां पंचायतीन बायोडायवर्सिटीच्या सुचनेनुसार मागणीनुसार पंचायतीन आपलो फुडाकार घेतला आनी गोवोरमेंटा कडेन तेणें घेतला की आपण हे ट्रान्सफर करतलो आनी तांकां फुडलो प्रोजेक्ट तांकां करूंक लायतलो म्हणून. हांव शेतकारा कडेन मागतां पंचायतीन आनी बायोडायवर्सिटी आनी गोवोरमेंटाच्याच तेजेर तुमकां जें कितें उपलब्ध जाता तेतूंतल्यान तुमी तेजी जाता इतले तुमी तेजो आदार घेवपाक फायदो घेवपाक तुमी प्रयत्न करात. जर ही आपली बाउंड्री वॉल जर ताका जाली उदक खंय वयचें ना उदक हांगाच उरतलें. आनी तेणें सांगल्या त्या प्रमाणे तें उदक दर्याक मेळच्या पयलीं जर तुमी पिकान आनी त्या तुजें उत्पन्न काडपाक जर तुमी जर तेजें उत्पन्न काडपाक जर तेजो उपयोग केलो जायत जाल्यार आमकांय आनी आख्या म्हाका दिसता गोंयकारांक एक देख मेळटली की हांगासरलें जें आतां पळयलां आमी आतां चलोन येता आसतना डेजर्ट दिसता. ही सगळी म्हणटा ती वांयगणी शेती एक टायम ह्याच व्हाळांतलें उदक काडून वांयगणे शेती आनी पोरसां काडटाले. पूण आतांय तुमकां आव्हान करता शेतकऱ्यांक की सगळ्यात पंचायत गोवोरमेंट आनी बायोडायवर्सिटी कडच्यान तुमकां जें तुमी तुमचे कडच्यान कितें जावं शकता कितें तुमी वाचूंक शकता तुमी तेजो कितें तरी उपयोग करूंक शकता तितलो तुमी करपाचो. आनी हे केल्ल्या कामाचें फळ पंचायतीक आनी तुमकां स्वता करून तुमी घेवपाचें. हांव एकूच तुमचे कडेन मागणी करता जर आमी जर परते जर हे वांयगणेचे आनी जे पोरसां लावपाचो जर हे केलो जाल्यार ही ग्रिनरी शाबूत उरतली आनी लोकांक गोंयच्या बाकीच्या शेतकाऱ्यांक एक देख मेळटली. इतलेंच मागता आनी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. म्हजें नांव दोमिंगो फेर्नांडीस. हांव एक सादो फार्मर कसो. आयज एक चड खोशी भोगता आमच्या गांवचो सरपंच आहा आनी आमचे बायलावे सगळे मेंबर आसा. आनी हो वाव जो आतां आमच्या सरपंच बाबान सांगला सगळे आनी हांगा सांगपाची चडशें उरवना. हो वाव जावं आमच्या मोठाक कानेक जाला मोठाक तूं बागा लायन सारकी हें उदक मोठाचे झोरीक सान ती बागा लायनीन सान वयता. आनी हें उदक आमी आमच्या भुरग्यापणार आदी घरा वचून आमी उदक बाटलीन हाडी नासलें. हें उदक आमी जोत सोडलें थांबयलें उदक हातीन व्हरून पियेताले दोळ्यार मारताले आनी आमी इतले धादोशी जाताले. पूण आतां हें पियोंक जायना कित्याक ह्या उदकाक घाण पडल्या. हें उदक सारकें हें जालां. पूण आतां कालूच हांवें खबर आयकली आतां झोरी आमची पिड्यार जातली म्हणून. झोरीचें उदक आतां तें उदक कनेक्शन कितें लागलें म्हणून कालूच कोण सांगूंक लागलो. पूण आतां ही आमी सांबाळपाची आदल्या पुर्वजांनी जी आमकां सांबाळली ती आमी आतां सांबाळून दवरपाक. पूण आतां हो आमच्या सरपंच हो आदार दिला तेजो सपोर्ट घेवन तेजो फुडारपण घेवन आमी आनी बायोडायवर्सिटीचें हें जावन आमी घेवन तें आमी फुडें वचून सांबाळपाचें. आनी हें उदक आमचें आहा तो हें आमकां बरे भाशेन आनी हें वांयगणां जें पोर वांयगण एकल्यान वांयगण आपलें एकल्यान बामणट्यान. पूण जशें हें सगळें तर बरें करलें पोत्र वांयगणां बरीं ओंपत जाल्यार सगळ्यांक बरें आसतलें. ही सांगून दवरतां. देव बरें करूं. To sum it up all, I say a thank you to the Panchayat and to the encouragement of the Biodiversity Committee to getting this project completed. Thank you.